आता खबरो विस्तारान मडगावच्या नव्या जिल्लो हॉस्पिटलाचे काम येवपी 15 ऑगस्ट मेरेन पुराय जातले। हो प्रकल्प वेळार पुराय जावचो म्हण खासा टास्क फोर्स स्थापित केला, अशी माहिती मंत्री विजय सरदेसाय हांणी दिल्या। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आणि हॉस्पिटलाचे बी जे कितें काम जाता ताजे खातीर सरकार काल हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्लो की एक म्हाका दिसता की एक टास्क फोर्स फॉर्म्युलेट जावपाक जाय। डे टू डे प्रोग्रेस ऑफ द हॉस्पिटल हैज टू बी ओवरलुक्ड और हैज टू बी ओवरसीन बाय अ बॉडी आनी तातूंत म्हाकाय रिप्रेजेंटेशन जाय। Although I am not GSIDC anybody or neither am I health minister, but since it is in my constituency and it is a major project for South Goa, I think that this thing should be formed. मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्लो पोस्ट कॅबिनेट की हाजेर कितें तरी जावंक जाय, कित्याक जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आहा तातूंत सगळे मागीर ती गोंधळ करून भलत्यांकूच घाले आनी तें हॉस्पिटल वगीच केलें। कित्याक हॉस्पिटल इनवॉल्व सॉफ्ट स्किल्स, कित्याक हॉस्पिटल म्हणजे तें तयार जालेंच म्हणून जायना तें, तातूंत जी मशिनरी घालतले ती कशी ते वापरतले, पेशंटा कडेन लोक कशे उलयतले, इट्स लायक ऑलमोस्ट स्टार्टिंग अ 5 स्टार हॉटेल। सो हाजे खातीर खूब पयलो सॉफ्ट स्किल्सांचे कन्सेप्ट फुडें करूंक जाय, ताजे खातीर एम्प्लॉयमेंटूय स्टार्ट करूंक जाय बेगीन। आय थिंक वील हॅव टू डू सम प्रिपरेशन, ताजे खातीर एक टास्क फोर्स फॉर्म्युलेट कर म्हणून हांवें म्हणिल्लें आहा। आमची विजिटींग कमिटी जी आहा, जो दोतोर वेंकटेश हेगडे जो चॅरमॅन आहा, तोय बी इंट्रस्ट खूब घेता, स्पेशली विथ रिगार्ड टू इश्यूज ऑफ हॉस्पिशो। हॉस्पिशोचे इश्यू जाता अशें जाल्या की हॉस्पिशो समहाव इज नॉट गेटिंग द जस्टीस इट डिजर्व्स। कित्याक सरकाराक कितेंय पयशे धर मोड म्हणले जाल्यार सरकार रोखडो येवन सांगता कितें की आतां तें हॉस्पिटल जावपाचें आनी तेन्ना तुमी करा। थोडे तथ्य आहा तातूंत, कित्याक हॉस्पिटल जाता ऑलमोस्ट जाल्लें आहा तेन्ना थंय एक्सपेंडिचर करप मे नॉट बी रायट, पूण ताजे खातीर आमी कितें तरी वे आवट काडूंक सोदतात।